Welcome back to India News. MLA Premendra Sheth questioned the government on schemes for Anganwadi workers, helpers and their regularization. In response, Minister Vishwajit Rane assured that the government is working towards providing them benefits and fulfilling its commitment. He also stated that issues like insurance and other welfare measures would be looked into. Is there any regularization plan for this Anganwadi workers and helpers? तांकां कितें रिटायरमेंट स्कीम केला सरकारान, रिटायरमेंट बेनिफीट कितें आहा ती पेन्शन करची, तांकां जनरल इन्शुरन्स कितें आसा जाल्यार सांगचें, कित्याक तांकां ऑन ड्युटी डेथ जालें जाल्यार तांकां बेनिफीट कितें आसा ती सांगची, मॅटर्निटी लीव कितें आसा जाल्यार ती सांगची. हो म्हाजो पयलो प्रश्न आहा स्पीकर सर. इन कॉम्प्रिहेन्सीव आन्सर आमी ऑनरेबल मेंबराक दिल्ले आसा आनी मेन म्हणजे कितें आसा, तुमी ते रेग्युलरायझेशनचो जो विशय जो आहा ते सेंट्रल स्कीमच्या अंडर आमी तांकां घेता आनी त्या सेंट्रल स्किमान कॉन्ट्रिब्युशन ऑफ द स्टेट एंड सेंटर आसता आनी ते एक वेगळ्या तरेचे एक सिस्टमान ते बसयल्ले आसा देशभरान, त्याच आदाराचेर आमी घेता. पूण म्हाका दिसता की ह्या 2005 वर्सां तेंचे ऑनरेरियम वाडत वयता. गेल्या लास्ट ऑनरेरियम वाडलेले 2021 वेगवेगळे एट स्टेट लेवल बी काय आमी बेनिफिट्स पावपाचो मुख्यमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता गोंय एकूच अशें राज्य आसतलें ज्या राज्यान मुख्यमंत्री एकदां आमी व्हडलो एक कार्यक्रम केल्लो. स्मृती इराणी आयिल्ली तेन्ना ती मंत्री आशिल्ली, तेन्ना काय आमी कमिटमेंट्स तांकां दिल्ले आनी त्यो कमिटमेंट्स आमी ऑलरेडी फुलफील करपाच्या मार्गार आसा. तुमी जे म्हणटा तांकां एक इन्शुरन्स काय वेगळ्या तरेचे बेनिफीट तेजेर लक्ष घालपाक कांयच हरकत ना. पूण आमी जे कितें बेनिफिट्स तांकां दिल्या एंड वन टायम बेनिफीट बी जेन्ना रिटायर जाता तांकां वाडोवपाचो ह्याच सरकारान ते वाडयल्ले आसा. मुख्यमंत्रीन तेन्ना आमी चर्चा करून मुख्यमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान ते वाडोवपाचो प्रयत्न केल्ले आसा. पूण म्हाका तरी दिसता स्पीकर सर, जर ऑनरेबल मेंबराक स्पेसिफीक कितें जर जाय, तुमी जे विचारला एक गोश्ट आमी ऑलरेडी करपाचो प्रयत्न आमी केल्लो आसा, पूण तेज्या भायर जर आनी कितें करपाक जाय तेजी चर्चा करपाक कांयच हरकत ना. स्पीकर सर, जी अंगणवाडी ज्यो प्लेसीस आसा त्यो चडश्यो आमच्या गोंयांत रेंटेड आसा किंवा काही जाग्याचेर बिल्डिंगो बांदलेले बी आसा. पण पूर्ण गोंयांत ह्यो बिल्डिंगो जावच्यो अशें हांव रिक्वेस्ट करता सरकारा कडेन. आनी दुसरें म्हणजे ह्यो बिल्डिंगो ज्या जाग्यार बांदपाक जायो, ह्यो ज्या जाग्यार सरकाराची जमीन ना, जमीन घेवन सुद्दां सरकारान इनिशिएटीव घेवपाक जाय. काही जाग्याचेर आमी सरकारा कडेन जेन्ना विचारलां तेन्ना तुमी जागा दाखया म्हणटा, पण अशें न्हू की जागा आमी दाखोवपाचो प्रश्न येवपाक जायना. सरकारान ती जागा स्पॉट आउट करपाक जायना, सरकारान ती दिवपाक जाय. आमचे कडेन गोंयांत जी रेव्हेन्यू लँड आसता, कोमदात लँड आसता, अशी एवेलेबल करून दिली जाल्यार त्यो जागा एवेलेबल जाल्या नंतर खंयच्याय स्किमी अंडर आमी बांदपाक लागून आमी इनिशिएटीव घेवपाक जाय अशें म्हाका हांगासर सजेस्ट करत दिसता स्पीकर सर. तशेंच स्पीकर सर, स्पीकर सर, ऑनरेबल मेंबर श्री प्रेमेन शेटान जे सांगलां ती सारकी गोष्ट. खुबशे कडेन अंगणवाडीची परिस्थिती आमी प्रयत्न करीत आसता, पूण आमकां खुबशे लिमिटेशन येता. आनी तेच हांव मुख्यमंत्री कडेन आतां चर्चा करतालो की राजस्थानान नंदगर म्हणून एक वेगळ्या तरेचे कन्सेप्ट हाडून क्लस्टर बेस त्यांनी हें केल्लें आसा. अख्ख्या राज्यान एक अंगणवाडीचें एक युनिफॉर्म मॉडेल सगळी कडेन केल्लें आसा, पूण ते जमीन सरकाराची जमनीचेर तेणी करून तें घेतलेलें आसा. आनी ते एक CSRच्या माध्यमांतल्यान बी एक मॉडेल सरकार आनी CSR. आतां जे ऑनरेबल मेंबर म्हणटा ते आमचे खुबशे कडेन रेंटेड प्रिमायसीन परिस्थिती आमकां थंय कठीण जाता ते मेंटेन करपाक. आमचे सरकाराचे कायद्या प्रमाणे आमी ते तरेचे पयशे आमी खर्च बी करूं शकना इन रेंटेड प्रिमायसीस. आनी रेंटेड प्रिमायसिसांत तुमकां खबर आहा, हांव सांगता आमचे डिपार्टमेंट खूब मेहनत करता, प्रयत्न करता की प्रत्येक तुमच्या मतदारसंघान बी खुबशे कडेन तशें आहा. रेंट बी ते कॅपिंग आसता बाय गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. तें कॅपिंग असल्या कारणान मागीर आमी तेजे वयर वचून रेंट दिवंक शकना. आनी सेमी अर्बन एरिया वायज ते तशें डिस्ट्रिब्युशन जाल्लें आसा. हे जे रेंटेड प्रिमायसीस आनी जे कन्सेप्ट जो 1290 कितें तरी अंगणवाडी आमचे आसा, ते अंगणवाडी बांदपाक घेतल्यार खुबशे कडेन जे रेंटेड प्रिमायसीस सरकारा कडेन मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून म्हाका तरी दिसता की एक कन्सेप्ट एंड क्लस्टर बेस ते करपाची गरज आसा. म्हणजे युनिफॉर्म सगळे कडेन व्हडल्यो काय बांदपाची गरज ना, पूण जे खंय बऱ्यापैकी सोयी सुविधा भुरग्यांक आमी दिवंक शकता. रेंटेड प्रिमायसिसान पयली परिस्थिती अशी आशिल्ली, इवन थंय टॉयलेटीक बांदपाक कठीण आशिल्ली. आनी ऑनगोईंग प्रोसेस, हे आतांचेच प्रोसेस पयलींच्यान जे चल्लां, पूण जे खंय आमी करूं शकले ते करपाक आमी हातीन घेतलेले आसा. आनी कांय कडेन GSIDCन ऑलरेडी घेतल्या. GSIDCन 18 घेतले, पूण 18 जावचें ना.
ते कमीत कमी प्रत्येक मतदारसंघान हांव विनंती करता हावजान की प्रत्येक आमदाराक जेका दिसता की आपले मतदारसंघ जाय तुमी जर लँड आयडेंटिफाय केल्यार मागीर ते आमी मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून तेजेर आमी ते एक युनिफॉर्म ह्या क्लस्टर बेसचेर राजस्थानान आमच्या सरकारान ते बांदून फुडें व्हेला त्याच आदाराचेर करपाक काय हरकत ना पण एक पॉलिसी डिसिजन सरकाराची घेवपाची गरज आसा आनी जे खंय तुमीच आयडेंटिफाय करून तुमकांच खबर आसतली की तुमच्या मतदारसंघात खंय खंय ह्या तरेचे लँड अवेलेबल आहा त्या तरेन आमी एक युनिफॉर्म मॉडेल आयडेंटिफाय करून जे ऑलरेडी एस्टॅब्लिश मॉडेल आहा जे आमच्याच सरकारान 2-3 राज्यांत ते इम्प्लिमेंट केला ते गोंय राज्यान बी इम्प्लिमेंट करपाक काय हरकत ना पण ते पॉलिसी डिसिजनाच्या आदाराचेर म्हाका दिसता की सरकारान करपाक जाय. स्पीकर सर, जे आन्सर माननीय मंत्र्यान दिले त्याच्या बद्दल खुशी आसा पण स्पीकर सर एकूच सजेशन आसा जे कायदेशीर सोपस्कर करपाक जाय जे गव्हर्मेंट लँड मेळपाक लागून जे प्रयत्न करपाक जाय ते बेगीन म्हणजे आनी कमी पेपर वर्क जावन ते दिवचे अशें हांव माननीय मंत्र्याक सांगूंक सोदतां. तशेंच स्पीकर सर ICDS जे ऑफिसर्स आसता आमचे वेगवेगळ्या क्षेत्रांत वेगवेगळ्या केंद्रांचेर त्या ICDS ऑफिसरांक एक विनंती करची सरकारान की गांवोगावी ह्या बालवाडी सेंटरांचेर वयचे. आयज पयलींचे ऑफिसर वयताले पण आयज ते कमी जाल्ले आसा त्यामुळे ज्यो ICDS स्कीम ज्यो आसता इंडिकेटेड चायल्ड डेव्हलपमेंट ज्यो स्किम्स आसता त्यो प्रत्येक बालवाडीच्या केंद्राक कळना पण तांकां सुद्दां एनलायटन करपाक लागून ह्या गांवोगावी ह्याच्या ऑफिसरांनी वचोन तांकां मातशें नॉलेजेबल करचें अशी एक विनंती करता. थँक्यू स्पीकर. स्पीकर सर ज्या तरेन आमी हेल्थ डिपार्टमेंटाची एक्टिविटीज प्रत्येक मतदारसंघान वेगळे कडेन व्हरपाचो आमी प्रयत्न करता त्याच तरेन म्हाका तरी दिसता की तुमी जे सजेशन केल्या की आमचे ऑफिसर आमचे मुख्य सेविका आसूं काय CDPO आसूं जे ICDSच्या ऑफिसरांक घेवन एक वेगळे तरेन प्रत्येक ऑनरेबल MLA घेवन ते कॅम्प्स करपाचो आमचो प्रयत्न करपाक जाय ते करपाक हरकत ना. त्याच बरोबर लोकां कडेन कशें पावपाचें महिलांचे कितें कितें विशय आहा त्यो विशय अड्रेस करपाक ह्याच तरेन आमी एक प्लॅन करून फूल एप्रील मेन हांव आयडेंटिफाय करून तुमच्या मतदारसंघांतल्यान आमी चालू करुया. नो प्रॉब्लेम. थँक्यू सर.